मोगाच्या आसारे टीव्ही वीक्षकांक जेजू ख्रिस्ताच्या आमोलीक नावांत पास्टर रोशनाचे सलाम. म्हजी आशा जावन आसा हें सत ख्रिस्ताचे सत ताजे सताची उतरां तुमच्या काळजांत, तुमच्या जिवितांत आनी तुमच्या कुटुंबांत रास करून दी. देवाचें उतर सांगता, देवाचें उतर जिवें जावन आसा. हें जिवें उतर, हें जीव आसलें उतर तुमच्या काळजांत, तुमच्या मोतींत, तुमच्या घराण्यांत कार्य करून दी म्हूण म्हजी आशा जावन आसा. देवाचें शालोम, जेजू ख्रिस्ताची शांती तुमच्या कुटुंबांत बरोवन ओमतोवन दी म्हणली म्हजी मागणें जावन आसा. मोगाच्यानो, आमी ह्या 21st सेंच्युरींत आसतना जायते एका वत्तडांत चॅलेंजस आमी आमचें जिवन सरता. कोण कॉलेजीक वतात तांकां बरे मार्क्स काडिचे, तांकां रँक काडिचे म्हणलें एक प्रेशर आसता. ताज्या उपरांत कॉलेज जाल्ल्या उपरांत बरें एक काम जायचें, जें कितें लोन केलां तें क्लियर करूंक आसा तें प्रेशर आसता. ताज्या उपरांत काम मेळ्ळ्या उपरांत एक बरी सैरीक जायचे, एक बऱ्या घराण्याचे चेडू वा चेडो जायचे म्हणलें एक आशा आसता. ताज्या उपरांत काजार जाता, भुरगीं जातात, अशेंच आमचें लायफ मुखार वता. तुमी चिंतलां गे हें सगळी लायफ हाज्या पासून आमी जल्माल्या गी. लायफ म्हळ्यार कितें, जिवीत म्हळ्यार कितें? जिवीत असो उद्देश खाली पयशेच करचो गी, वा जिवीत असो उद्देश दुसऱ्यांक हारोवचो गी, वा जिवीत असो उद्देश दुसऱ्या मुखार आय एम समथींग, हांव कितें जावन आसा म्हूण दाखोवचो गी. हें जिवीत असो उद्देश गी. हाज्या विशयान तुमी केदाळाय चिंतलां गी. अगर चिंतू ना जाल्यार आस्तावन तुमच्या भितरच तुमी सवालां घाला. देवान म्हाका कित्याक रचला? देवाचें उतर सांगता की उत्पत्तींत, जेनेसिसांत, देवान आमकां ताज्या स्वरुपाचे, ताज्या सारक्याचे, ताज्या समानतेंत आमकां ताणें रचलां म्हणून. God has created us in his own image and in his own likeness. ताणें आमकां रचलां. कित्याक ताणें आमकां रचलां जावं पुरो? केदाळ आमी तें उतर काणगोवन ध्यान करता आनी विचारता, देवा तुवें म्हाका तुजें स्वरुपाचें, तुजें सारक्याचें कित्याक तुवें रचलें सोमया म्हणटा आसतना देव सांगता, तूं आमच्या सांगाता एक फेलोशीप आशेता, तो आमच्या सांगाता उलोवंक आशेता. कशें आमी थोडी वस्तू हाडटा आनी वस्तू हाडटा आसतना आमकां त्या वस्तूक यूज करूंक कितें ना कितें एक उद्देश आसता. जावं पुरो तुमी बूक हाडलो, तो बूक खंयच्याक यूज करचें म्हणून तुमकां एक उद्देश आसता. जावं पुरो एक पेन तुमी हाडलें, जावं पुरो एक मोबायल तुमी हाडलें, जें कितें तुमी हाडटात देर इज ए पर्पस, एक उद्देशान तुमी हाडटात. तशेंच देवान केदाळ म्हाका आनी तुका रचलें, ताज्या स्वरुपाचें रचलें, ताज्या सारक्याचें रचलें, ताणें एका उद्देशान रचलें. तो उद्देश जावन आसा हालेलुया फेलोशीप. देव आमचें फेलोशीप आसयता आनी मनशान देवाच्या फेलोशिपा बदलाक पातकाचें फेलोशीप ताणें केलें. देवाक आविदेय तो जालो आनी देवाचे फेलोशिपांतून तो भायर आयलो आनी देवाची जे कितें मांडावळ आसलें, देवाचें कितें तें प्लॅन आसलें, त्या प्लॅनांतून तो भायर आयलो आनी तो गुलाम जालो आनी पातकाचो तो गुलाम जालो. आनी देवातून इतलो पयस गेलो की ताणें खुद्द देवा करूंक सुरू केलें. एक पत्राक पळयलें, ताका थोडे एक आकार दिलो आनी म्हळें वो देव जावन आसा. आनी कितें कितें ताच्या मोतींत आयलें पुराय ताणें केलें आनी ताका देव म्हूण ताणें आपोवंक सुरू केलें. बट देव तो जावन आसा कोणें तुका आनी म्हाका रचला. म्हाका आनी तुका रचलोच देव, हांवें रचचें, हांवें केल्लें तो देव जावंक जायना. आनी थोडे मनीस इतले देवातून पयस गेले आनी कोणाच्या लागीं एक स्पेशल कांय पावर आसा जाल्यार ताका देव म्हणून आपोवंक सुरू केलें. तुवें कोणाक देव आपयलें कुडलें तो देव जाता म्हूण न्ही. देव तो जावन आसा कोणें तुका आनी म्हाका हो स्वास दिला, जिवा स्वास, वो जीव कोणें दिला तो देव जावन आसा. आनी ताणें म्हाका आनी तुका ताज्या फेलोशिपा खातीर ताज्या सांगात एक जावन
हालेलुया. चलच्या खातीर ताणें म्हाका आनी तुका रचलें आनी ताणें आमचे काळीस ताजो जागो जावन ताणें रचलें ताकी तो केदाळ ह्या काळजांत सदांच ह्या काळजांत रावच्या खातीर आनी आमच्या सांगात उलोवच्या खातीर आमचे लायफ आनी प्रॉस्परस करच्या खातीर ताणें आमकां रचलें. ताणें आमी कश्टांत चिड्डा जाय, आमी डिप्रेशनांत पडा जाय, आमी पिडेंत पडा जाय अशें आमकां ताणें रचूं ना. बट मनीस देवातान पयस केलो देखून देवसारान मनशाचें जिवीत आज पाड केलां, पिड्डार केलां आनी पयशे दाखोवन तांकां फोटी शिकयलां की पयशे आसा जाल्यार पुरो आसा म्हणून. बट आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिसता कितले कितले करोडांनी पयशे आसले मनीस आमच्या दोळ्या मुखारच मरतात. म्हळ्यार पयशे आसोवन तुजे आवक जोडूंक जायना, पयशे आसोवन बरी भलायकी तुका मेळटा म्हणली गॅरंटी ना. आनी देव सर अशें फटयलां की जीवन म्हळ्यार इतलेंच हांगास 70 वर्साचें 60 वर्साचें जीवन तशें न्ही. केन्ना आमी देवाचें उतर वाचता, केन्ना देवाची उतराची समजणी आमच्या भितर येता. जीवन हांगा आराम जाता, जीवन आमच्या ह्या संवसारांत आराम जाता आनी ह्या जीवनाक एंड म्हणलें ना. ह्या कुडींत आसतना आमी ह्या संवसारांत आसता आनी ह्या संवसारांत आसतना आमची जबाबदारी आसा ती आमी मागीर पळया. केदाळा आमी हो संवसार सांडटा, आमची कूड आमी हांगात सोडटा. मातयेंतून आयिल्ली कूड मातयेक वता, बट देवान दिल्लो स्वास, देवान दिल्लो तो आत्मो देवा मुखार जडतेक उबा रावता. देवान आमकां ही कूड दिल्ली ताज्या महिमे पासोत. देवान आमकां हें जिवीत दिल्लें ताज्या महिमे पासोत. आमी ह्या संवसारांत आसतना ताजो मोग, ताजो समाधान तांतू आमी बरोवन जियोन हेरांक दिवच्या खातीर. बट आमकां फटयलें, आमकां सांगलें पयशे फाटल्यान तुमी धांवा सगळें मेळटा म्हणून. पयशे जायचे, बट पयशांकी चड देव आमच्या काळजांत आसाचे. केदाळा मिशर देवाचो मोग, देवाचें भिरांत, जेजूचें समाधान आमच्या काळजांत ना. तूं कितेंय कर, कितलेंय कर, तें तुका आशिर्वाद जायना. जेजू क्रिस्ताच्या उतरान सांगचें जाल्यार जेजू क्रिस्त म्हणटा सगळो संवसार तुवें जिखून, म्हळ्यार सगळ्या संवसारांत तुका एक व्हडलें नांव आसा. तुवें आशिल्लें पुराय काणूंक जाता, आशिल्लें पुराय तुज्या लागीं आसा. बट तुजो आत्मो तुवें होगडयल्यार, तुजो आत्मो कसो होगडयत? केदाळा देवाच्या फेलोशिपांत तूं पयस वेताय, तुवें तुजो आत्मो होगडयलाय, तुवें तुजो आत्मो पातकाक इकलाय. पातक तुका मरणाच्या अधीन करता आनी मरण तुका एमखोंडांत ससनाच्या ससनाक लासयता. मोगाच्यानो, ही एक स्टोरी न्ही, एक रियल जावन आसा. एमकोंड म्हणलें आसा. बट खुशीची खबर कितें म्हळ्यार हे एमकोंड देवान म्हज्या खातीर, तुज्या खातीर वा मनशा खातीर केल्लें न्ही. हे एमकोंड देवान देवसारा खातीर आनी देवसाराच्या दुतां खातीर तयार करून दवरलें. बट आज मनीस देवाच्या फेलोशिपांत पयस जावन, देवाच्या वाटेंत पयस जावन आमच्याच एक वाटेंत, आमच्या ताच्याच एक इमॅजिनेशनान चलोवन, सेल्फ सॅटिस्फॅक्शनान चलोवन तो एमकोडाच्या वाटेन वचून आसा. जेजू क्रिस्तान सांगलें 2 वाटी आसात, एक आशीर वाट, एक जिविताची वाट, एक नासाक वरची वाट. आज आमी जाणा जायचे खंयच्या वाटेंत हांव चलोवन आसा. म्हजें जिवीत आज आखेर जाल्यार आनी नेक्स्ट हांव खंय आसतलो, एमकोणांत आसतलो की वा सर्गार आसतलो म्हणले खात्री आमकां आसूंक जाय. ती खात्री, ते एश्युरन्स देवाचें उतर आमकां दिता. देवाचें उतर सांगता कोण पाताक रडोवन, जिणी बदलून जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी आनी सोडवंदार म्हूण स्विकार कर. बापाच्या, पुताच्या, पवित्र आत्म्याच्या नांवां पवित्रान घेवन ताज्या वाटेनी चलता,
ताज्या उतर प्रकार चलता, ताज्या आत्म्यान बरोवन चलता, तो आस मेल्यारी, आस हो संसार सोडल्यारी ससनाच्या ससनाक तो जेजू ख्रिस्त सांगता सर्गार आसतलो म्हणलो बरवसो हे उतर दिता. म्हज्या मोगाच्यानो, एक मनीस मेल्ल्या उपरांत ताका कितली तुम्ही मिसा दिया, त्या मिसांत कांय पावर ना. कित्याक देवान सांगून आंगी मिसा दिया म्हणून. हे मनशान केल्ले कायदे जावन आसात. हे तुमकां मोस करच्या खातीर, टू डिसीव यू. हालेलुया. हे पुराय कायदे मनशान केल्ले. एक मनीस मेल्ल्या उपरांत तुमच्या मिसांनी ताजो आत्मो सर्गात धाडूंक जायना. बट जीव आसतना तुवें पातक रडोवन जिणी बदलून जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून स्वीकार कर. बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्यान पवित्रान घेवन ताज्या वाटेनी तू चलता आसतना पवित्रतेली परिशुद्धतेली नीನು ನಡೆಯುವಾಗ, हालेलुया, हे कशें चलचें? पवित्र आत्मान आमकां बोळ दिता. आमच्या बोळान न्ही, एक मातयेंत कालें बोळ आसा. ह्या मातये भितर देवाचो आत्मो येता आसतना, देवाच्या आत्म्याक आमी एलाव करता आसतना, देवाच्या आत्म्यांत आमी भरता आसतना आमचें जिवीत बदलता. मोगाच्यानो, आज तुम्ही या टीव्ही मुखांतर हे उतर आयकून आसा जाल्यार दया करून या एका सवालाक जाप तयार करा. आयच्या राती तुम्ही मरता जाल्यार तुम्ही खंय आसतल्यात? सगळो संसार तुम्ही जिखून अगर तुमचो आत्मो तुम्ही वगडयल्यार कितें तुमकां फायदो? इतले बरें शिकप तुमकां आसा, इतली बरी सोबाय तुमकां आसा, इतली ग्रेस्काय तुमकां आसा, हे पुरे आसून यमकोडाच्या उज्यान तुम्ही लासता जाल्यार कितें फायदो? देखून हांव सोमियाचो सेवक खलतेपणांत विनंती करता, देव तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते करून दी आनी सासणाच्या जिविताची वाट जावन आसा जेजू क्रिस्त तुमकां प्रत्यक्ष जावं दी. लेट द लॉर्ड रिवील हिज वेज टू यू. देवाचें उतर सांगता जुवान केल्ल्या उडापणांत 20 अध्याय 15 वाक्यान सांगता, कोणाचे नाव जिविताच्या पुस्तकांत नांकी तांकां उज्यान खतखत्या त्या गंधकाच्या सरोवराक उडयतले. म्हजें दुसरें सवाल तुमकां हें जावन आसा, तुजें नाव जिविताच्या पुस्तकांत आसा गी? हाजी गॅरंटी, हाजी खात्री तुका मेळ्ळ्या गी? ही कशी मेळची? हें मोस्ट सिंपल आसा. केदळा तूं आपणाकच जेजूक सरेंडर करताय, केदळा तूं सांगताय जेजू क्रिस्त म्हजो स्वामी, जेजू क्रिस्त म्हजो वडील, जेजू क्रिस्त म्हजें मस्तक, ನಾನು ಜೀವಿಸುವುದಾದರೂ ಯೇಸುಗಾಗಿ, ಸಾಯುವುದಾದರೂ ಯೇಸುಗಾಗಿ. ಆ जियेल्यारी क्रिस्ता खातीर, हांवें मेल्यारी क्रिस्ता खातीर म्हूण तूं आपलें जिवीत क्रिस्ताक ओपसून क्रिस्तान सांगिल्ल्या ताज्या उतरा प्रकार तूं जियोंक आशेताना देवाचो आत्मो तुका कुमो करता, तुजें लायफ बदलता, तुजें दाड्डें जाल्लें काळीस, तुजें पात्राचें काळीस जेजू चेंज करता. केदाळा तुजे थंय चेंजीस येतात, ताजो अर्थ तुज्या भितर देवाचें लायफ आयलां आनी तुजें नांव जिविताच्या पुस्तकांत बरयलां. साबार जाण अशें शिकयतात, दोनी हात तुमी वयर उबारा आनी जेजूक उलो मारा आनी जेजूक फातेया, तुमचें नांव जिविताच्या पुस्तकांत रेकॉर्ड जाता म्हणून. तशें ना. केदाळा तुमचें जिवीत बदलता, केदाळा देवाचो आत्मो तुमचें जिवीत बदलिता, केदाळा तुमी देवाच्या आत्म्याक तुमचें जिवीत बदलूंक सोडतात, आशेतात, केदाळा तुमचें नांव जिविताच्या पुस्तकांत एंट्री जाता. आनी एक पुढचें तुमचें जिवीत बदलल्या उपरांत, हे पुढचें तुमी तुमचें जिवीत सोम्याक समर्पण दिल्ल्या उपरांत तुमी इशीन वा तिशीन पळोवंक ना, क्रिस्ताक पळोवन तुमी चलोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचो बरवसाचें मूळ जेजू क्रिस्त जावन आसा, आमच्या जिविताचें फावंडेशन जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमी कितेंय करता जाल्यार पयलें तें देवाच्या उतरांत बरयलां गी, देवान तें सांगलां गी, देवाक तें मनवता गी, म्हणलें आमी सोदूंक आसा. आनी कोण देवातावन जल्माता तो देवाची खुशी करता, तो देवाची खुशी करूंक आत्रेकता. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो,
मुझी एक ल्हानशी विनंती तुमच्या लागी. आयसो रात, आयची रात, आयसो दीस आमच्या जिवितांत अखेरीची रात व अखेरीची दीस, अखेरीची घडी जाल्यार आमी कितें करचें? हांव तुमकां बेश्टयना, बट हांव तुमकां सच सांगता कित्याक जेजू तुका आपोवन आसा. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो खंयची समर्थ करच्या खातीर न्ही. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आमचो सम्मान तो तुटुल्लो जेजू सांगता, देवा सांगता एक करच्या खातीर. आमचो आत्मो देवातावन आयला. तो आत्मो सैतानान फातकाद्वारी बंदेन दवरला आनी आमचे जिवीत ताणें पिड्डार केलां. ते पिड्डार केलें जिवीत, विबाड केलें, पाड केलें तें जिवीत परत्यान नव्या जीवन, नव्या जिवितांत वसा जिवದಿಂದ ताज्या कृपेन, ताज्या समाधानेन भरच्या खातीर जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. त्या जेजू ख्रिस्ताक तूं स्वीकार करता आसतना, त्या जेजूक तुज्या आपल्या काळजांत तूं आपयता आसतना तुका ते सासणाचे जिवीत पुंक्याक फ्रीली मेळटा. आज सर्गाक वचोंक हांवें वाती पेटोवची गरज ना. आज सासणाचे जिवीत म्हाका मेळचें जाल्यार हांवें थंय हांगा वचची गरज ना. दान धर्म करचें गरज ना. कर नासाय बरें, दान धर्म करीचे, बट दान धर्म केल्ल्यान म्हाका सर्ग मेळटा म्हूण चिंते रॉंग जावन आसा. कित्याक सर्गाक वचची वाट जेजू ख्रिस्त जावन आसा. जेजू ख्रिस्ताच्या वाटेन तूं चलताय, जेजू खातीर तूं जिवन आसाय. तुज्या उतरांत, तुज्या करण्यांत, तुज्या दोळ्यांत, तुज्या उडासांत हर एक कांती तूं जेजू खातीर जिवन आसाय. तूं ह्या संवसार सोडल्या उपरांत तूं जेजू सांगाता आसतालोय. अगर तूं आतां तुजी कुशी करनासाय, सैतानाची कुशी करनासाय, संवसाराची कुशी करनासाय, कितें समर्थ सांगता, समाज सांगता तेंच करूंक तूं आत्रेकताय, म्हळ्यार देवाच्या विरुद्ध ती कितें करनासा तेंच तूं करनासाय. तूं देवाच्या विरुद्ध जिवन आसाय. तूं देवाचो दुश्मन जावन आसाय. आनी तूं चिंताय देव मोगाचो देव, देव म्हाका बक्षिता. वय देव तुका बक्षिता केदाळा तूं पाताक रडोवन जिणी बदलिताय. केदाळा तूं जेजू लागीं येवन आपलें जीवन तूं सरेंडर करताय. आमी पळयता कुर्सार दोग सोर आसले. दोगांय पासो जेजू क्रिस्त मेल्लो, बट एकल्याक मात्र हालेलुया सॅल्वेशन. तुज्या मोगाच्या आसरे टीव्ही विक्षकानो, जेजू ख्रिस्त तुमकां आपोवन आसा. जेजू ख्रिस्त तुमचें जिवीत बदलून तें जिवीत आशिर्वाददायक करूंक आशेता. गॉड इज नॉट कंडेमिंग यू, गॉड इज कॉलिंग यू. देव तुका आपोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार हें जें जिवीत आसा हें एकच पुटी परतून परतून आमकां हें जिवीत मेळना. SLC एग्जामान फेल जाल्यार आमी परतून परतून बांदी येता. कॉलेजीन फेल जाल्यार परतून आमी सप्लिमेंटरी बांदून पास येता. बट ह्या जिवितांत आमी हे पुढचें वो संवसार सांडल्या उपरांत कोणेय आमची डेस्टिनी चेंज करूंक जायना. बट तुवें आज तुजी डेस्टिनी चूज करीत. तुका सर्ग जाय, तुका जीव जाय, तुका ससनाचें जिवीत जाय, तुका जेजू सांगता जिवंक जाय, तर तुवें जेजूक आपल्या काळजांत आपोवंक जाय. अगर तुका एमकोंडा वचोंक जाय, तुका देवसरा सांगता जिवंक जाय, तुजें जिवीत पिड्डार जावंक जाय, त्या एमकडे उज्यान तुका लासूंक जाय, कशें तूं आसाय तशें तूं जियेल्यार थंयच तूं वताय. कित्याक दोन वाटो आसात. एक वाट जिविताची वाट ती जेजू ख्रिस्त जावन आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या आसरे टीव्ही विक्षकानो, तुमचें काळीज तुमी उक्तें करा. आनी हे दोन सवालांक जापी सदा सगळो संवसार तुवें जिखून तुजो आत्मो वगडयल्यार तुका कितें प्रयोजन आसा म्हणल्या ह्या सवालाक जाप तूं सद. हे सवाल म्हजे सवाल न्हय, हे जेजू ख्रिस्तान इसारलें सवाल जावन आसा. दुसरें सवाल, अगर तुजें नांव जिविताच्या पुस्तकार ना, तूं मेल्ल्यार खंय वेताय? हाजे ह्या जापेकी तूं
ह्या सवालाकी तूं जाप सद. गॉड ब्लेस यू. देव तुमच्या संगत आसूं दी. आमेन.